परवरी म्हापसा फ्लायओव्हराचें काम नेटान युद्ध पातळीचेर सुरू आसा. फूल फोर्स चलतल्या ह्या कामाचो परिणाम आनी पब्लीक इफेक्ट तुमच्या नदरेक हाडून दिता. नमस्कार. समेस्तांक पाशियेस राखणेचो येवकार. सध्या आमच्या मुखार दिसण्याक येता महामार्ग 66. तुम्ही पळयतात परवरी हांगासरल्यान अटल सेतूची सुरवात. काल सकाळीच ह्या मार्गार तेल गळतीन 6-7 गाडयां मदीं अपघात घडलो. हो लायटीचो खांबो मोडलो. ह्या मार्गाचेर नव्यान बांदकाम सुरू आशिल्लो परवरी म्हापसा फ्लायओव्हराचें काम नेटान युद्ध पातळीचेर सुरू आसा. फूल फोर्स चलतल्या ह्या कामाचो परिणाम आनी पब्लीक इफेक्ट तुमच्या नदरेक हाडून दिता. एकदम व्हडा प्रमाणान जल्माक आयिल्लें ट्रॅफिक जाम आनी गोंय राज्यांतल्या ह्या जाग्यार गाडयांची लांब लायनी पळयल्यार गोंया भायल्या इतर मोठ्या राज्यांचो आभास नदरे मुखार येता. गेल्या 10 वर्सां सावन गोंयांत बऱ्याच ठिकाणांचेर तशेंच महामार्गाचेर डेव्हलपमेंट प्रोसेस सुरू आसा. ताका लागूनच अशी रहदारीची कोंडी आमकां दिसान दीस वाडलेली दिसण्याक येता. बऱ्या फुडाराचें स्वप्न पळोवप हो गुन्यांव न्ही, पूण फुडारा बरोबर आजचो दीस आजचो खीण तितलोच म्हत्वाचो हें आमी विसरूंक फावना. पाशियेंस सदांच प्रत्येकाक उंच शिखराचेर पावयता असोच विश्वास आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.